Members of Adivasi Cell have accused Pramod Sawant-led government of failing to deliver justice to the ST community in the Shil Melavani IIT protest case. They pointed out that the case filed against the villagers during the agitation have not been withdrawn and that the land belonging to ST villages has still not been returned. The cell termed this continued inaction as a serious injustice against the tribal community. त्याचबरोबर मेळावली सारख्या लोकांचेर अजून परी जे आम्ही जमीन रायट्सा खाली झगडटाले तर मेळावली जे लोक जे आमचे झगडटाले आदिवासी लोक झगडटाले त्यांचे केसी अजून परी आसा ते अजून सॉर्ट आउट झाले म्हणना आणि ती रिटर्न टू जमीन तांकां अजून परी मेळिल्ली ना. एक बायल त्या मुवमेंटा आशिल्ली तिची ट्रान्सफर करून तिका इतले त्रास केले की तिका बाबडी भुरगीं ल्हान आशिल्ली त्या वेळार तिका त्रास केल्ले आसा. अशा प्रकारचे आदिवासींचे रायट्स काढून घेवन आणि मोठे मोठे मेगा प्रोजेक्ट हाडपा खातीर ह्यो आमच्यो जमनी एक्वायर करपाचे काम चाललेले आसा. ताका लागून आता आमी पळयतात की लेटेस्ट जे घडामोडी जाले हे सरकार जे पयर प्रमोद सावंत म्हणतात की आपण आदिवासीचे लोक जे आपल्या मनात आसा आपल्या हृदयात आसा अशी मोठी मोठी भाशणां करतात पण त्याच्या सरकारान 3 ते 4 आमदार आदिवासीचे पण आदिवासी मिनिस्ट्री हाचेर दिवपाक सरकाराक आदिवासी मनशाक जाली ना. म्हणजे हाचे वयल्यान ठरता की हे सरकार खंयचेच आदिवासींचे प्रश्न किंवा आदिवासींचे प्रमोशन किंवा आदिवासींचे जे हित आसा जे कॉन्स्टिट्यूशनल रायट्स आसा ते दिवपाक सोदिना. हाचे फुडले मेजर इश्यूज आसात ते हांव जोसेफ पाल एडवोकेट जोसेफ पाल हांकां विनंती करता ताणें आपले फुडले लिस्ट करता. ह्या गोंयान भितर भायले लिडर येता आनी ते बीजेपीचे लिडर आसता. गोंया येता आनी ल्हान ल्हान मिटिंगे घेवन स्टेटमेंट करता. आदिवासी लोकांच्या मदें आदिवासी आमची जी पळय कम्युनिटी आसा तेंच्या मदें फूट घालपाक तेजे मदें डिविजन घालपाक धर्माचो उल्लेख करता आनी क्रिस्तांव आनी हिंदू अशें म्हणून ते आमकां डिवायड करपाक सोदता आनी हो सरकार ओगीच पळयता बीजेपीचो सरकार ओगीच पळयता. हेजेर कांयच आमी गेले फावटी आमी हेजेर निश्चित केलो तेजे उपरांत हेजेर कांय कारभारी जावंक ना. हेजेर कांय इन्व्हेस्टिगेशन जावंक ना म्हणून ह्या लोक येवपाचे बंद जावंक ना. आयज जे जाग्यांनी जे आमच्या गांवांनी जे पळय आदिवासी लोक आहा जेन्ना क्रिस्तांव आदिवासी लोक आनी हिंदू आदिवासी लोक जे एकठांय रावता त्या गांवांनी वचून हे स्टेटमेंट केल्ली आसता. ल्हानसान मिटिंगे घेवन आमकां डिवायड करपाक हे प्रयत्न चालीक आसा. सो कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे आमी चलपाची गरज आसा. आनीक म्हाका दिसता हांव ह्या सरकाराक सांगूंक सोदता डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकाराक सांगूंक सोदता जे पळय असले इश्यूज आहा ते ताबडतोब ताणें हेचेर विचार करचो आनीक हे जी पळय अन्याय आमच्या ट्रायबलाची जाता ती बंद करपाक वावरपाक ताणें स्टेप मारपाची गरज आसा. दुसरी गोष्टी आतां बीजेपीचो जो सरकार आसा गोंयांत तो उलयता ही टॉक्स व्हॉल्यूम ह्या ट्रायबलाच्या लोकांचो विकास जावपाक जाय तांकां जे सवलती आसा ते मेळपाक जाय तांकां जे पोजिशन जे जाग्याचेर तांकां जे संधी मेळपाक जाय ते संधी दिवपाक जाय जावं ते जॉबाचे जावं ते दुसऱ्या स्किमीचेर ते तांकां दिवपाक जाय म्हणून जायते तेंचे आतां प्रेसूय येता तेंचे मिटिंगेय जाता आनीक जे तेंचे मिनिस्टर आसा तेवूय लोकां कडेन वचून सांगतात की आमी ट्रायबल लोकांचे पासत वावुरता. गोंयान जो ट्रायबल लोक आसा तांकां एकठांय दवरपाक आमी प्रयत्न करता. हे स्किमी ज्यो जितले ल्हानशी तेंच्यांनी केल्या ते ह्या लोकांचे पासत आहा. पूण हांव एक प्रश्न जे ह्या सरकाराक विचारपाक सोदता डॉक्टर प्रमोद आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक विचारपाक सोदता जरी तर तुका इतलो ट्रायबलाचो मोग आहा जाल्यार तुवें तुज्याच सरकारान भितर गोविंद गावडे आशिल्लो जो मिनिस्टर आशिल्लो ट्रायबल मिनिस्टर ताका तुवें काडून उडयलो आनी ही आमचेर ट्रायबल लोकांचेर अन्याय जाल्ली आसा. आमचो कम्युनिटीचो लोक आतां भियेल्लो आसा की बाबा जे आमकां कितें मेळपाचें आहा आमचें रिप्रेझेंटेशन कितें मुखार वचपाचें आहा तें आमकां वचपाक मेळचें ना. आनी एक भंय पडलेली आहा हो सरकार
आमचे विरुद्ध काम ट्रायबल लोकांचेर विरुद्ध स्टेप घेता आणि आमकां फाटी दवरपाक सोदता. सो म्हणूनच आयज तुमच्या मुखार हांव दवरता जे पळय आज कितें घडटा तें आदिवासी लोकांच्या फावराक ना. ही सगळी पळय जी पळय काणयो बीजेपीचे लोक सांगता, बीजेपीचे मंत्री सांगता ते जावन आसा सगळी फकाणां आनी ते सगळे फोटो. आनी म्हाका दिसता हो एक परिचार, हो एक तांचो एक टॅक्नीक की 2027 जे इलेक्शन येतले ते इलेक्शनाक आमकां एक आश्वासन दिवप की आपल्याच्या बरोबर राव हे सगळे तुमकां वस्तू मेळटल्यो म्हणून. पूण म्हाका दिसता बीजेपीच्या लोकांन जेन्ना हे उलयता आसतना चिंतून उलयचें आनी जें पळय कितें ह्या ट्रायबल लोकांच्या पासत करपाक सोदता तें करून दाखयचें पयलीं आनी मागीर उलोवचें. म्हणूनच आयज म्हजो निश्चेत आसा, बीजेपीच्या सरकाराचे निश्चेत आसा जे गोश्ट्यो जे आमकां मेळपाचे आसा ते पहिले तुम्ही करून दिया.